सतत सचिकरेन नियर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाच्या नायन पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Bokta martir saloren आमची वेली विघ्नांनी वार. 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 saloren spagivota tu sorgice suk bogita Boruviacha sangata winodikon amche pasun. Bokta martir saloren amche veli vignani var. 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 Saloren spagivonta tu sorgice supogita. Boruviacha sangata vinotiko amche pasun.
Bocta Martir Saloren, Amchivili Vignani Var, Bocta Martir Salores, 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 Amchivili Vignani Var, Salores Bhagivata, Tu Sorgice Sukpogita, Bodhumyacha Sagata, Vinotiko, Amchipasu, Bocta Martir Salores, Amchivili Vignani Var, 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 Salores Bhagivanta, Tu Sorgice Sukpogita, Bodhumyacha Sagata, Vinotiko, Amchipasu, Bocta Martir Salores, Amchivili Vignani Var, Bocta Martir Salores,
आमचे वेली विघ्नाने वार. Bokta martir salores. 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 आमचे वेली विघ्नाने वार. Salores Bhagivata, tu sorgice sukh bhagita. Burunyatra sangata vinoti amche basu. भागियन लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी. काळजीदार आणि पोरचोळीत रोग साक्षा काळजीदार आणि पोरचोलीत रोगशास्त्र सान लॉरेन्सा सान लोरेसा तोन्ने पिरायेरूज तोन्ने पिरायरूस भावाता खातीर भावार्था खातीर कोस सोसूंक कोस सोसून मोर्नांक भियेन आसलेल्या मोर्नांक भियेन आसलेल्या बोलवोन मारतिरा बोलवोन मारतिरा आयक आमचे आयक आमचे खालते मागणे. खालते मागणे. व्हरत्या विश्वासान व्हरत्या विश्वासान आमी तुजे सोरशी आयल्या. आमी तुजे सोशी आयल्या. जिवा बावाट जिवा भावार्थ थीर बोरवोसो तीर बरोसो देवाचो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो आनी आमच्या पेल्याचो खरो मोग खरो मोग आमकां जोडून दी. आमकां सोडूंक दी. आमच्या बेसा पोरमोणी आमच्या बेसा पोरमोणे निर्मळपण निर्मलपण आमचे थाय आमचे ताय पोरजोळशें कोर. पोरजोळशें कोर. आमच्या ओत्मीक आमच्या उत्मीक आनी संवसारी आनी संवसारी वडिला थाय वडिला थाय आमी खालतेपण आमी खालतेपण दाखोयशें कोर. दाखोयशें कोर. दुबल्या धाकटुल्यांक दुबळ्या धाकटुल्यांक पिडेन पिडेन आनी कोस्तान आसलोल्या आनी कोश्टान आसलोल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या भावा भयणींक आमी उदार मनान आमी उदार मनान पावोशें कोर. पावोशें कोर. दोरयाच्या पोटान दर्याच्या पोटान वार कोत्तेल्या वावर कोत्तल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या भावा भयणींक राख आनी सांबाळ. राख आनी सांबाळ. ओन भावात्यांक ओन भावात्यांक आनी भावार्थान आनी भावार्थान ओस्कोत जालेल्यांक हुस्कोत जालोल्यांक स्वर्गीचो उजवाड सुर्गीचो उजवाड आनी देवाची ओळख आनी देवाची ओळख मेळोशी कोर. मेलोशी कोर. तुजे मजतीन तुजे मजतीन देवाचें राज देवाचें राज संवसारान संवसारान विस्तारू दी. विस्तारू दी. आमच्या सोर गोरसांनी आमच्या सोर गोरसांनी आमकां पाव. आमकां पाव. भोव करून भोव करून उपकार उपकार जय वेळार सोया वेळार तुजे लागीं मागता. तुजे लागीं मागता. आतां आमची गरज सांगची. शेकी शेगी भावाता पोरमणी भावार्था पोरमोणे एक बोरी एक बोरें आनी फलादीक
आणि फलादिक Kristi जीवित जीवन ख्रिस्ती जिवीत जिवंक भाग्योन मोरण मोरून भाग्यवंत मरण मरूंक स्वर्गार तुझ्या सांगाताक स्वर्गार तुझ्या सांगाता सासनाच्या सासनांक सासनाच्या सासनांक देवाक मोहिमा देवाक महिमा दिवचे बाग दिवचे भाग आमकां समेस्तांक आमकां समेस्तांक फावो कोर पाव कर आमेन आमेन आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे थंय आसा उस्तोऱ्या भितर तो सदेव आनी सदैव फॉल खुशीचे जेजू शांत मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ आमेन पाप साहेबाच्या ते सभा खातीर आमी मागुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे थंय आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल खुशीचे जेजू संत मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ आमेन आमच्या जण एकल्याच्या ते सभा खातीर आमी मागुया भगवान लोरेसाचे मसुतीन आमचे आवडे देवान शार्ती पावल्या पुरो म्हूण मागुया करून मागुया जी कोरोना व्हायरसचे पिडेक लागून जायती भाव भयणां कोसतवतात तांकां देवान पेकोणी फावो करूंक जायते आमचे डॉक्टर नर्सीस पुलीस हेर भाव त्यांची सेवा चाकरी करतात तर तांकांय देवान राखून सांबाळूंक आमची जायती भाव भयणां परदेसान आसात तर तांकांय देवान सुरक्षीत दवरूंक आनी आमची भाव भयणाची मरून गेल्यान तांकां सुर्गेचें सूख फावो जावंक जायतीं जाणां भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेतात तर देवानूय तांकां भुरगीं फावो करूंक ज्या कुटुंबान शांती सवस्काय ना त्या कुटुंबांनी शांती आनी सवस्काय उपजोवंक हे वेळार भाग्यन लोरेसाचे मजतीन आमी मागुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे थंय आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल खुशीचे जेजू संत मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ आमेन सुरवातीक आमी गीत घेवया A11 पेज 5 A11 Moi
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुझे सोवे आसूं. मोगाल बाबा भयणानो, आमच्या सगल्या कोन्यांक एक परिणाम आसता. वायट कोरणेक वायट परिणाम आनी बरें कोरणेक बरो परिणाम. क्रिस्तांवां कशी आमकां सगल्यांक एक देखीचे आनी प्रमाणीकपणाचे जिवीत जिवूंक उलो आसा. आनी ह्या आमच्या कोरण्याच्या परिणामाचेर आमचें फुडलें जिवीत दवरलेलें आसा. पूण जायते फावटी बरें कोच्चें सांडून वायट रस्त्यार आमचें पावल मारता. दुसऱ्याचें नागोवन आनी चोरून आमी ग्रेस जाता. ह्या संदर्भान आयचो विशय आमकां दर एका भावार्थाक उलो मारता. बागयोत लोरेसाची देख घेवन पेल्याची वस्तूची चोरी करिनासतना आपलें जिवीत स्वतान जिवूंक बागयोत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. तर मोगाच्या भाव भयणानो, जेजूच्या पावलांनी आनी बागयोत लॉरेसाचे मोजतीन आमी बऱ्यो कोन्यो आदारूंक जेजूचे गोवाय जावंक बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या मिसांत आमी किरीत भाशेन जोमो सोवो हांचे पासत मागतना आमचेय पासत किरीत भाशेन आमकां बरी भलायकी आनी किरीत भाशेन ह्या दिसांनी कोरोना पिडींत लोक कश्टवतना सगल्यांक ही पिडींतली मेकळी कर म्हूण देवा लागीं मागुया. मनीस कशी आमी ओस्कूत. ह्या पासत जायते पावटी ही जिविताची वाट ताणटना आमी चुकता आमचे असोकतायेक लागून. ह्या वेळार आमच्या पातकांचो उगडास धरून आमचे पातकाचे बोगसणे आमी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मना चिंतून तोंडा उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवती सदां सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या कागद सोम्या सोम्या कागद सोम्या सोम्या कागद सोम्या सोम्या कागद क्रिस्ता क्रिस्ता कागद क्रिस्ता कागद क्रिस्ता क्रिस्ता कागद
प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी ओगेपणी दवरुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन बागेंत लॉरेन्स दुर्बळाचे सेवेंत विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षांचे कोस्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तो करो दिव. तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्यूंत पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. म्हणटोच आतां हांव तुमकां सांगतां आनी सोम्याच्या एकवटान असो तुमकां उलो मारता. ह्या फुडें आनीक विदेशां पोरी जियोव नाकात. तांचें मन पोलकें, तांच्या गिन्यानाचेर कालोक पडलेलो आसा. आपलीं काळजां तांणी निबोर केल्यान देखून तांकां स्वताची वळख ना आनी ह्या पासत देवाच्या जिवितान तांकां वांटो ना. वायट कर्तुबांची सगळी लॉज आनी कोंत सोडून कामचारी जिवितान तीं बुडल्यान आनी सगळ्या जिन्सांची पोजडी कर्तुबां करीत आसात. क्रिस्ता विशीं असली शिकोवन तुमी घेवंक ना, कित्याक दुबावा विरेत जेजू सोवे आसा तें सोत तुमकां परगटलां आनी शिकयलां. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंदवण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पोरणें पातकी सोयम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसोनी करात आनी देवाच्या सारक्याची रोचलोली ताका मानता तसल्या जिविताची आनी पवित्रायेन चलपी नवी मनशां जायात. म्हणटोच फोट मारप सारकेंच सोडात. एकामेका लागीं सोत्तें उलोयात, कित्याक आमी एकामेकाचे सांदे. राग तुमकां येतलोच, तरी रागाक लागून पातोक करी नाकात. वेल पडसोर राग दवरून रावो नाकात. ना तर तुमच्या काळजांत देवचा राग रीग दिशात. चोरी करची संवय आसली तांणी आनीक चोरयो करच्यो न्हय, पूण आपल्या हातांनी कश्ट करून कसलो तरी बरो वावर करचो आनी असो गरजेवंतांक आदार दिवंक तांचे लागीं कितें तरी आसतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जावं दी. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा म्हणुया. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुतां दुवानो चलात पोत्तून ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं पोत्तून मातेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोडून वेता. अशी तुज्या दोल्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजांक मेलटोली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागाबोरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाचे दिसा आनंदान आनी संतोषान आमी
उल्हासोशें कोर सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं आमच्या हातांचो वावर सुफोल कोर होय आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल जबाब तुझ्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा सगळीं उबी रावया Sorvespora, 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 Utor moja devache, kazar konzon dobotam, orpon moja jivache, bapok blokinu batam, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं złama pormone Jezu Chrystaचे शुभ वर्तमान Mój matko somia, देखून जेसून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां हांव मेंढराचें दार म्हजे आदी आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोवणे पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेखूंक ना हांव दार म्हज्यांतल्यान जीं कोण भितर सरतात तीं सुरक्षीत आसतलीं तीं भायर भितर सरतलीं आनी तांकां चोरूं मेळटलो चोर येता तो फकत चोरूंक येता मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता हांव आयला तो तुमकां जिवीत मेळचे खातीर पूर्णपणी जिवीत मेळचे खातीर आयला जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे wakani duka Krista. मोगाळ भावा भयणीनो आयच्या नोवेनाचो विशय पेल्याचे वस्तूची चोरी करिनासतना आपले जिवीत जिवन बागेंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय ह्या विशयाचेर नियाळ करतना एक घडणी म्हज्या मनांत आयली एक खूंय बापूय आसलो आनी ताचो खूंय सुमार 8 वर्सांचो एक पूत आसलो गरीब आसले पूण कुशालकायेन दोगांय जियेताले आनी ताचो वावर म्हणल्यार शेतांत तो वावर करतालो आनी हे भाशेन शेतांत वावर करून आपलो गोराबो वा आपल्या पुताक तो पोसतालो मोगाळ भाव भयणीनो त्या वर्सा खंय पावस पडना जावन सगळी सुकोळ जाल्ली ओबूक आयिल्ली आनी ताचें सगळें शेत खंय पिड्यार जाल्लें आनी त्या पासत खंय किरीत भाशेन गरीबसाणेक लागून आनी खावंक जेवण नासतना ओ बापूय खंय आपल्या पुताक कसो पोसतलो हें चिंतूंक पडलो आनी तेन्ना खंय ताणें एक मांडणी काडली तो खंय आपल्या शेजाऱ्यागेर एक तांदवाचो साक चोरूंक गेल्लो आपल्या पुताक घेवन आनी जेन्ना ते रातचे आपल्या शेजाऱ्यागेर पावले तेन्ना ह्या बापायन आपल्या पुताक सांगलें तूं मातशा भायरूच राव आनी पळय कोण येता जाल्यार आनी म्हाका सांग आनी हूंय तो पूत हूंय तो रस्त्यार रावलो आनी बापूय हूंय चोरूंक गेलो आनी जेन्ना बापूय चोरूंक फाटल्यान देरांतल्यान वेतालो तेन्ना हूंय ओ पूत ताचो म्हणोंक लागलो पाय मातशें राव कोण तरी आसा आनी हूंय पाय मातशें रावलो
आनी मातसो वगत रावल्या उपरांत हूंय परतून तो चोरूंक वेतालो तेन्ना हूंय परतून ह्या पुतान ताच्या म्हणलें पाय आनी मातशा राव कित्याक कोण तरी आसा आमकां पळयता. आनी ह्या वेळार हूंय हो बापूय आपूण पळोवंक आयलो कोण तांकां पळयतालो तो कोण थंयसर आसलो तो. आनी जेन्ना बापूय थंयसर आयलो आनी ताणें पळयल्यार थंय कोणूच नासलो. आनी तेन्ना ह्या बापायन आपल्या पुता लागीं विचारलें बाबा हांगा तर कोणूच ना आनी तूं म्हाका कित्याक सांगतालो आमकां कोण पळयता थंय कोण आसा म्हणून. तेन्ना हूंय ह्या भुरग्यान आपल्या बापायक जबाब दिलो पाय तुवें कालूच म्हाका दोतोन शिकयतना सांगला आमचो देव पदवेदार तो सगले कडेन आसा तो सगलें पळयता. तर म्हाका दिसलें ह्या वेळारूय तो तुका पळयता आसतलो. आनी ह्या वेळार हूंय हो बापूय दुखांनी रडून आपल्या पुताक वेंग मारून म्हणूंक लागलो पुता आयज तुवें म्हाका व्हडलें लिसांव शिकयलें. आनी हूंय आपल्या पुताक घेवन चोरी नासतना घरा परतलो. मोगाळ भाव भयणीनो ही काणी जायतें कितें आमकां शिकयता. दुसऱ्याचे वस्तूची चोरी करूं नये. जायते पावटी ही चोरी करपाची ताळणी आमच्या मनीस स्वयंबांत आसा. ते पासत दुसऱ्याचो मान चोरप दुसऱ्याचे वस्तू चोरप शेजाऱ्याची जमीन चोरप हे जायत्यो ताळण्यो आमकां येतात. असल्या वेळार आयज देवाचे उतर आमकां दर एकल्याक कसलो संदेश दिता गाय. देव आमकां कितें सांगता गाय. आदल्या कोरारांत आमी पळयल्यार सुटकेच्या पुस्तकांत आमकां हो 7वो मानामेंत मेळटा दुसऱ्याचे पेल्याचे वस्तूची चोरी करी न्हय. आनी आदल्या कोरारांत आमी पळयता वेगवेगळे तरेच्यो चोऱ्यो जाताल्यो. लोक मनशांक चोरून दुसऱ्या मनशांक विकताले. लोक जनावरांक चोरून विकताले. लोक जमीन चोरून विकताले. आनी हाका पनिशमेंट भोव खडेगांत आसलें. जावं तांकां मोरूंक पडटालें वो अदीक फारीक करूंक पडटालें. तेच परी आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारल्यार बागेंत पावलू एफेसकारांक बरोवन सांगता चोरून पोट भरी नाकात कश्ट करून काम करून तुमचें पोट भरात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू सांगता चोरा भाशेन जाय नाकात आपणा फुडेन येयात. सुबाम जिवीत तुमकां मेळटलें म्हूण जेजू किरीत भाशेन आयज आमकां सांगता. मोगाळ भाव भयणीनो जेन्ना चोरी करता तेन्ना कितें जाता गाय. पयले सुवातेर आमी देवाक दुखयता कित्याक देवाचेर पातयेन आमी जियेना. दुसरे सुवातेर आमी चोरी करता त्या मनशाक दुखयता. घडया ताचे लागीं तो एकूच उंडो आसलेलो तो पासून आमी ताचो चोरलो जाल्यार त्या मनशाक दूख जाता. आनी दुसरे सुवातेर न्हूच मनशाक पूण आख्खे समुदायाक आमी दुखयता. समजुया हे इगोर्जेंतूच चोरी जाली जाल्यार न्हूच 5 विगादाक दूख जातली पूण हे फिगोर्सकारांक आमकां सगल्यांक दूख जातली. तर चोरी करता तेन्ना समुदायाकूय आमी दुखयता. मोगाळ भाव भयणो अशें आयज देवाचो उतर आमकां शिटकायतना आमच्या जिविताक आयज आमी कितें घेवन वेतेल्या. आमचें जिवीत कशे भाशेन प्रमाणीक आमी करतल्या. 3 वस्तू तुमचे मुखार दवरता आनी हे 3 वस्तू ए अल्फाबेट ह्या अल्फाबेटांतल्यान सुरू जातात. पयली ए कुणायता आशा सोडुया. मोगाळ भाव भयणीनो आमकां आमच्या मनीस सोयबात ही आस आसा. तुमी पळयात एका भुरग्याक ताचे लागीं एक टॉय आसल्यार लेगून दुसरो कोणाचो टॉय दिसती पडलो जाल्यार तो ताका जाय. दुसऱ्याच्या घरांत बरी फुलां फुलतात जाल्यार एक पावट ती बरी दिसतात आमकांय जाय दिसता. दुसऱ्याच्या घरांत बरी गाडी आसा जाल्यार आमकांय जाय अशें दिसता. तर आमी पळयता आमच्या सोयमानूत ही दुसऱ्याची आशेची ताळणी आसा. तर पयले सुवातेर आशा सोडून आमचे लागीं आसा तितून आमी खुशाल रावूंक
कुशाल जिवंक शिकुया. दुसरे सुवातेर आडकुळींक फुडो करुया हेच कितें बागेवंत पावलू एफेसकारांक बरोवन आयज आमकां सांगता. काम करून तुमचे करिनाकात. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी पळयता आमी आमच्या भुरग्यांक ओदीक करून एक आवय म्हाका सांगताली, जाय ती म्हणटा रोखडी म्हजो पूत म्हणटा रोखडे चोरी करता वेगवेगळ्यो वस्तू हाडपाक. हें कित्याक जाता काय? आज भुरगीं बी चोरी कित्याक करतात काय? आमच्या आवय बापायक आमच्या भुरग्यांक कोस्ट दिवंक सोदिनात. आमी काडल्यात ते पुरो कोस्ट आमच्या भुरग्यांक आमी कोस्ट दिवचे न्हय. हेच मोन भुरग्यांक भितर वेता आनी फुडाराक ती सोंपेपणी चोरून वस्तू घेवंक सोदतात. त्या पासत आमच्या जिवितांत हे सदांच मोन आसूंक गरजेचें. आडकुळींक फुडो करून काम धंदो वावर करून कोस्टान आमी आमचें जिवीत प्रमाणीकपणी जिव. आनी तिसरी आनी निमाणी सुवातेर तिसरी ए म्हणल्यार आदाराक पावया. जेसू दुसऱ्याच्या आदाराक पावलो. बागेवंत लॉरेन्स दुसऱ्याच्या आदाराक पावलो. ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार ताचे लागीं सगली पवित्र सोबेची गिरेस्तकाय दिल्ली. चोरून आपूण ती नाच जावंक जातालें ताणें, पूण तशें करूंक ना. ही जी गिरेस्तकाय आसली ती लोकांक वांटली, गोरिबांक दिली. मोगाळ भाव भयणीनो, हेंच करूंक आयज आमकां हें नोवेन आपयता. दुसऱ्याच्या आदाराक आमी पावता, दुसऱ्याक आमी उदार जाता, तेन्ना प्रमाणीकपणान आमी जिवंक पावतल्या. आनी हेंच करूंक आयज ह्या मिसांत आमकां देवाची कृपा मागतना किरीत भाशेन जेसू थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार येतलो. ताणेंय तेंच केलें. प्रमाणीकपणान तो जियेलो आनी आमकांय दर एकल्याक प्रमाणीक जावंक आपयता. तूं हेंच करूंक बापाची कृपा आमकां बागेवंत लॉरेन्साची विणुनीन दर एकल्याक मागुया. ह्या वेळार थोड्योश्यो गोरसो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोमेस्ताचे बरें चिंतून आपल्या काला आसलोल्या पोरजेक बरें करण्याचें जिवीत जिवंक आदार दिवंक पवित्र आत्म्याचें बोल तांकां मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी स्वताचो नितीचो आनी मोगाचो रस्तो धरून समाजान वायट उपरासता तेन्ना तांचो सांगात दिवचे बदलेक तांकां समजावून तांचें मन बदलूंक आनी बरे रस्त्यार तांकां हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. संवसारांत हो एक नेवो रोग उपरासला. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोस्टवता. ह्या रोगाक बेगीनूच फावो ते वॅक्सीन मेळूंक बापा लागीं मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आयच्या नोवेनाची मांडावळ कोत्तेल्या सव्या जम्यांतल्या तशेंच बागेवंत लॉरेसाची मोजत मागतल्या भाव पयण्या पासत मागुया. बागेवंत लॉरेसाचे मोजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वावर धंद्याचेर पडूंक आनी तेच पोरी आमकां सगल्यांक
वायट विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. बापा, ही थोडीशी मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्या. ही ती तूं आयकून घे म्हूण आमी मागता. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटवणे वाला गीत घेऊया. C25 पेज 39. C25. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून बागेंत लॉरेन्स जमनीत वोंपलोल्या गोवाच्या कोणया वरवीं आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोग साक्षाच्या मरणा वरवीं मोयवेवंत जालो आनी पवित्र सोबेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराची सोडवणी पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पुरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सोपुर्णायेन परसोळायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dalbarazo sorves por tu. Sorgi tuka sorgi soy soy Sorves fora cinavi Eta takaso
उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका उत्सर्गी सोय सोय. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Vavartaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù novianie tolo. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù novianie tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी, देवाचे माई सांगाती, भाग्योन धर्म दिता आनी सोर खाणी तुका मालवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योंत लॉरेन्सा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन ह्या वेळार धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव व्हड जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां नियार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी हास्ते तोंडान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमिन्यम. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावातान समजून हांव तुका वेंग वयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून वेगळो जावंक ते दीस म्हाका दिवं नाका. आमीन. Holy Ghost
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्योंत लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणाच्या कोश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गोरसांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी ओनीत भोगतोल्यांचे हूक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कोस्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रितीच्या भयणान बाबांनो, आयज आमचे मदें फादर एलिस्टन वाज आसा. नवोच पाद्री तो. पाद्री जाल्यार फकत एकूच म्हयनो जाला. आयज ताणें आमचे मदें येवन आमचे पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमी ताका पोरबी दिता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स फादर. आनी मागता तुज्या देवाचो भरपूर आशिर्वाद येवं. देव बरें करूं. Jesu, levis me, que le tuja mogan, tu kam chabavan, gawai dili roktan. Tujir bawadurun, tujir viswastibun, rogodwaroi puryan, tukarauno chikun. Dacia zoi da Jesu, tu jet zoi tu fangta, ne conduci posa, tu ci guidi gaita. भाग्यान लोरेस आमचे पासत विनोदी कर. Cristaच्या बसवणी आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्यान लोरेस दुर्बळ्यांचे सेवेन विश्वासी रावून आनी रक्तसाक्षाचे कोड मरण सोसून मोमेवून जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदां काल आमचे थंय. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया. भाग्यान लोरेसाचे मजतीन आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया.
Salores pagiwota Tu sorgi Jesu pogita Salores pagiwota Tu sorgi Jesu pogita